प्रितीच्या बाबा भणीनो बागयोंत आंतोनीची दोबाजीक परब ह्या कोपेलान आयच्या दिसा आमी समरमता. संवसारभर बागयोंत आंतोन हें नांव फामाद. बाबा भणीनो कितें केलें ताणें? फकत एकूच वोज बागयोंत आंतोनीन केली. He remained faithful to his God. He believed in the power of God. And he proclaimed this God to others. इतलेंच बागयोंत आंतोनीन केलां. Once you believe in God, एकदां तूं देवाचेर भावार्थ दवरता, भाव भयणीनो, मिलाग्री घडटा, मिरेकल्स हॅपन. आनी देखून भाव भयणीनो, देव एकल्याक विचून काडटा. आमच्या एका घोराब्यांनी देव एकल्याक विचून काडटा. टू ब्रिंग पीपल बॅक टू गॉड. देवाशी परतून हाडूंक, देवाचो मोग चाखूंक आनी आमकां सगल्यांक सोडूंक, सुटका दिवंक, स्वतंत्र करूंक. हें देवाचें काम एका मनशा वरवीं देव करता. घोडे कुटुंबान देव सगल्यांकूच आपयता देवाचो वावर फुडें व्हरूंक. आमी जाणा बाळका तेरेजाची बाळका तेरेजा ही ताची भाव भयणां सगलीं देवाची बरी खबर परगटूंक फुडें सरली, माद्र जाली. सगलींच जाणा. भाव भयणीनो, आयज बागयोंत आंतोनीक देवान विचून काडलो. आमी म्हणटा ताका ही इज द हॅमर ऑफ हेरेटिक्स. जी देवाचेर भावार्थ दवरिनासलेल्यांक तो एक तुतयो जालो. कित्याक ओकोण भावार्थान आनी खोल देवाच्या भावार्थान एक देवाचे शब्द, वन वर्ड which was flowing out from his mouth, ताच्या तोंडांतलें भायर सोदताले ते हेरेटिक्साच्या काळजा मोनान भितर रिगताले. दॅट्स वाय एक दीस हो देवाचेर एथियस भावार्थ दवरिनासलो. हो एथियस म्हणूंक लागलो, तुज्या देवाक तूं इतलो मान दिता, आय डोंट बिलीव इन यू, आय डोंट बिलीव इन युअर गॉड. आनी तेन्ना सांतांतोनीक ताणें म्हटलें, जरी तर तुजो देव जिवो जाल्यार म्हजें गाडू आसा, माय डोंकी वीच इज देर विथ मी, आय वील कीप फास्टींग फॉर 3 days. 3 दीस हांव ताका जेवण घालचो ना. भाव भयणीनो, बागयोंत आंतोनीन हें आव्हान मानून घेतलें, चॅलेंज. बिकॉज तो सगल्या वेळार देवाचेर पातयेवन जियेतालो. आनी तेन्ना हें आव्हान मानून घेतल्या उपरांत बागयोंत आंतोनीन बेश्टें हें आव्हान घेवंक ना. ही knelt down and he prayed. मागीत रावलो. 3 दीस भाव भयणीनो बागयोंत आंतोनीन उपास केले, धोंडवण केली आनी देवाशी रडोन मागूंक लागलो. कित्याक ह्या मनशा वरवीं आनी हे घोडणे वरवीं देवाची ओचोरयां घडो म्हण आनी लोकांन मानून घेवं म्हण. भाव भयणीनो, तिसऱ्या दिसा हे एथियस्तान, ही वॉज नॉट अ बिलिवर इन गॉड, ही ब्रिंग्स हीज डोंकी. ह्या गाडवाक हाडटा आनी हें जेवण दवरता. हें जाय तें ताका खावपाक दवरता, फॉडर. आनी उपरांत बागयोंत आंतोन आपणाचे मागणें मीस भेटयल्या उपरांत सातिसीम साक्रामेंटाक, ब्लेसड साक्रामेंट घेवन येता आनी थंय दवरता. गाडवाक ते सुवाते तेन्ना त्याच वेळार सोडटा
आनी आपणाचें जेवण घातलेलें थंय दवरता. बावबडीन हो डॉंकी गाडू हो सांतादोन ह्या जेजूक घेवन येता थंय बाव कोत्ता. ही बावज बिफोर द ब्लेसड सॅक्रमेंट. This heretic, this atheist believes in the true presence of God and the living God which Saint Anthony was following. बावबडीनो एक घोडणी जायत्यो मिलाग्री आसा. आयज आमकां सगल्यांक भाग्यवंत आंतोन थोडो संदेश दिता. पयलो संदेश ताचो आमकां आमी आनी देव, let there be a good relationship between you and your God. भाग्यवंत आंतोनीचो बावबडीनो इतलो संबंद देवाशी आसलो. तो मागणें करतना when he was praying, बावबडीनो विचित्र उजवाड ताच्या कुडांत जालो. ताची उजवाडाची किरणां भायर सरूंक लागली आनी हो मनीस जाका त्या कुडांत दवरलेलो तो पळोवंक लागलो. ही सॉ दीस लायट coming through the windows, through the doors. आनी ताणें भितर बारीक नदर मारले पळयले. भाग्यवंत आंतोनीच्या हातांत बाळोक जेजू खेळटा आनी देवाचें उतर ताचे देवाच्या उतराची तो वाखाणणी करतालो. जेजू लागीं तो उलयतालो. ह्या भाग्यवंत आंतोनीक बावबडीन ताणें आपणाच्या ओड्ड्याशी धरून हो बाळोक जेजू भाग्यवंत आंतोनीशी उलयतालो. ही वॉज टॉकिंग विथ सेंट एंटनी. आवर गॉड इज अ इमॅन्युअल गॉड, ऑलवेज विथ अस. आमकां तो साणिना. आमी कोणीय पयस गेलीं जाल्यार तो पोत्तून हाडटा. देखून आयज पयली शिकोवण आमकां देवाक लागीं दवरया आमच्या कुटुंबांनी, इन आवर फॅमिलीज. लेट अस गिव फर्स्ट प्रायोरिटी टू आवर गॉड. बावबडीन आमी कोंगटकारां आमकां जायतीं कामां धंदे जायते आसा. आमी आमचो धंद्याक पयलो वेळ दिता वो देवाक पयलो वेळ दिता. आमच्या कुटुंबांनी ही प्रायोरिटी आमची मागणी दवरता कोत्ता आमी वो दुसऱ्या राटावटींनी आमी घोल जाता हाचेर विचार करुया. दुसरी वोस आयज आमकां भाग्यवंत आंतोन शिकयता. लेट अस बी इन गूड रिलेशनशीप विथ अदर्स, फॅमिली मेंबर्स, ऑल आवर नेबर्स. सगल्या सगळें बरो संबंद आमकां दवरूंक आमकां भाग्यवंत आंतोन उलो करता. भाग्यवंत आंतोनीचें जिवीत बावबडीनो सोंपें जावंक ना. ताच्या मोठान तो रावतना खूब ताका आडकोडी आयल्यो. पूण ताणें एक वेळ दुसऱ्याक दिवंक तो वावुरलो. आनी देखून बावबडीनो ताचो वावर जालो. चलत गेलो तो सगल्यांक ही बरी खबर परगटूंक. आनी बरी खबर परगटतना दुसऱ्याचे संबंद जे येतना हे हेरेटिक्स आसले ते आयकोनासले. देखून तो दर्यार गेलो आनी देवाचें उतर व्हडल्यान परगटूंक लागलो तेन्ना माचली वयर सरली. बावबडीनो कोणाच्या कानार तरी तुजी बरी खबर परगटली तेन्ना तुजो संबंद दुसऱ्या सगळें बरो आसता, घोडेक वायट आसता. तूं तुजें बरें काम करीत राव. तूं देवाचें उतर सांगत राव. देखून आयज इजायस प्रवादी आमकां पयल्या वाचपान उगडास करून म्हणटा. आमकां सांगता गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक देवान तुका विंचला. गॉड हॅज चोजन यू टू फ्री दोज हू आर इन स्लेवरी. बावबडीनो कितलीं जाणां दुसऱ्यांक आयज गरज. देखून आमचो संबंद एकल्याशें आसूंक गरजेचो. आयज बावबडीनो आजचे फॅमिलीचे नदर आयज फुट्यो पडत आसा. फुट्यो तुज्या भावा लागीं, भयणी लागीं, तुज्या आवय लागीं, तुज्या बापाय लागीं, तुज्या गोच्या लागशिल्ल्या लागीं, तुज्या शेजारा लागीं आयज झगडीं जायत आसा. दुस्मानकायो वाडत वेता. आयज इतली शिकवण हे परबे सुमार घेवया. कित्याक एवरी इयर आमची परब जातली एक तरी संदेश घेवया. लेट अस बी इन गूड
रिलेशनशीप विथ ऑल. तुज्या भावा भयणी सगल्या लागीं तुजो संबंद कितें आसलें आदलें तें विसर. आनी भाव भयणीनो, तिसरी वोज आयज आमकां देव सांगता, तुजो बोरवासो तुजेर आनी तुज्या देवाचेर अदीक वाडय. कीप होप इन गॉड. वस्तू तुका जाय त्या प्रमाणें घडना तुज्या जिवितान, आनी त्या वेळार तुका बोरवासो जाय. यू नीड दीस होप. भाग्योन पावलो म्हणटा, हांव जाय ते तरेनी असोकतायेन म्हजें जिवीत भरलेलें, आनी जेन्ना केन्नाय म्हाका निराशीपण म्हज्या जिवितान भितर सरलें, भाग्योन तिमोथाक बरोवन म्हणटा, देवाची वाखाणणी करीत राव. दुसऱ्या वाचपान, देवाक तूं विसरो नाका, देवाची तूस कर, देवाची वाखाणणी कर, देवाच्या संबंदान तूं वाड, आनी तेन्ना तुका तुज्या जिवितान हो बोरवासो कुडसार रावन जेजून मरून आमकां दिला, तो बोरवासो तुका नवें जिविताची पावलां मारूंक तुका सोंपें जातलें. भाव भयणीनो, ह्यो थोड्यो वस्तू आयज आमच्या मनान दवरया. आयज आमकां खूब भावार्थाची बोरवाशाची गरज. आयज मिलाग्री भाव भयणीनो घडटल्यो जेन्ना तूं देवाच्या मोगान भरलेलो आसताय तेन्ना. देवाचो मोग तुज्या काळजान आसा. कितलोय पयस तूं वचूं, कोणाय वरवीं देव तुका संदेश दितलो. गॉड वील गिव यू दॅट मॅसेज, कम बॅक टू मी, आय एम वेटिंग फॉर यू. आयज हो भाग्यवंतांतूनय आयज मिलाग्रीचो कुंवर आमकां जोण-एकल्याक हो संदेश दिता, कम बॅक टू गॉड. देवाशी यो, देवाच्या मोगान वाड, देवाक दिनवाशी वाखाणणी दी, देवाचेर तूं पातये, बिलीव इन गॉड. आनी देवा इतलो पदवेदार भाग्यवंत हातून जाला, आमकांय देव पदवेदार करतलो, गोठाय दितलो, बळ दितलो. घोडेक मागता तो उपकार आमकां मेळचो ना आमकां जाय तेन्ना, पूण देवाक जाय तेन्ना देव आमकां उपकार दितलोच. हो भावाट धरून हे परबे समयार भाग्यवंत आंतोनीक फुडें घालून आमच्या जिवितान नवीं पावलां मारूंक, देवाच्या मोगान वाडूंक, भावाट आनी बोरवासो अदीक थीर करूंक देवाची कृपा मागून घेवया.